देवा बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें बेसान तुमचें पडो आज ह्या गोडाकार दोन कुशाल खेळ खेळले तुम्ही तुमच्या भुरग्याक एकोजे व्हरून बालतीन आज क्रिस्तांव धर्मांत भितर आनी हे कोणे आसलेले घर रेनोवेट करून आज देवाचो आशिर्वाद मागून तशें तुमचो मोग आनी समजिकाय हे घर मोगाचें आनी देखीचें घर Father, who जाणें हे आमचें घर सारकें कोणे आसलेलें तें रेनोवेट करून जेरीन लाख आनी पयशे फारीक केले हें सगळें ताचो उपकार कसले उपकाराची देणी तूं कवर उलयताय जेन्ना म्हजे जल्माचें खास घर आसतना हांव आनी म्हजी घरकान्न हांगा थिंगा आसो सोदून भोंवतालीं तेन्ना तुवें तुमकां आपल्या घरान व्हरून व्हड आमचेर उपकार केलो होचो उपकार आमच्यांनी दुडवांनी तसो उतरांनी केन्नाच फारीक करूंक जावचो ना आयज काल रगत रगताक पडोवंक विसरता पूण तुमी म्हजी पयशेली सोयरी जावन पासून मोगाची दारां उक्ती करून मोगाच्या दरांनी हो सोयरी करचो बांदपाक उदीक गोड केलो आमी पयशे सोयरी उलयली तुमगेली तुमगे भुरग्याची आमी पोदोन आनी मोदोन गॉड फादर आनी गॉड मदर तुमगे भुरगें तशें आमगे भुरगें न्हू आमी आनी आनी हांव चड सांगना उलोवच्या सुद्दां नाजाल्यार हें म्हणटलें बाय तर आतां फोन कर न्हू तूं सांग होय त्या पासून आमी दोगांयनी येवचिना चिंतून पावल मारना आनी आमचें घर तुमचें घर कितें पूण नटी पूण आनी कांयच ना आमचे काजारी जिवितांत भुरगें ना आनी जावपाचेंय ना त्या पासून म्हणटकच तुमीच आमची भुरगे भाशेन सगळीं आमी एकवटान आनी देवा मुलांनी खुशालकाय रावया Arca Deva, Oslo मोग आनी sacrifice and pulling तुम्ही सगळी खुशाल आनी नावय खुशाल चल बेगीन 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 केक करता तो आता सात सात हो तो बेगीन केक कर रे रावत रावत केक कातरोचे आदी रावत कित्याक त्या बेबीच्या बॅप्टिझमाक आस्ताचो ग्रँडपा आनी ग्रँडमा येतात देखून कितें माय आनी तुवें पाय हांगा कसलें तोंड घेवन आयला बाय बाबा आमकां पुण्या बोगस बाबा फाटीं कितें जालें तें सगळें विसरात हांव तुज्या पांयाक पडटा बाय ना माय वडील आनी भुरग्यांच्या पांयां पडप हें सारकें न्हय चुकी मनशांताय घडटात आनी जरी तर मनीस चुकी करिनासली जाल्यार आमकां देवाची गरज पडची नासली बाय तुका आमी त्रास दिलेले ताचे फारीक कोण आनी प्राचीत आमच्या कडच्यान जसलिनान बरोवन घेतले पूण आयज तुमी आमकां बोगसोळें दिवन हे आमच्या माथ्यार आसलेले पातकांचे ओझे उणें केले अरे बाबा आज आमी पासास पेडे जाय तुमगे खातात जाय तर हांव गेलो ए राय मातशें राय आंटी आनी अंकलाचेर राय मातशें राय ये बंदा ये कोण तुम्ही म्हाका हाचे दोगांपासून घालूंक नाका मामी म्हाका दुनिया बोगस ना हांव तुमकां कशेंच बोगसूंक कबूल ना तुमी म्हाका उतरां पळयल्यात पळय ती हांव तुमकां बक्षिची ना मोनिका तुवें सारा लागीं बोगसोलें मागलें आनी तें तुका बोगशिलें तें तुजे लागीं बोगसोलें मागलें तूं ताका कित्याक कसलें जोसलिनान तुवें बक्षितच पडटलें कित्याक जाणाय ताणें तुजें सगळें केलां तें फकत एक नाटक वय पाय आमी अशें कोचें पडले आमकां खूब दूख भोगतली पाय तुमकां त्रास दिवं पूण आमी आमची काळजाची फातर दवरून ती नश्टी कोतवां आदारली फकत तुका नीट रस्त्यार हाडूंक होय मामी हांव काजू जावन तुमच्या घरांत येयलेली तेन्ना तुमी सारा त्रास दिता तें पळोवन
पावलो देव गावो जाता तेच मनशाक दूख गावता देखून हांवें तुका दूख दिवंक निश्चय केलो फकत तुका दुसऱ्याचे दूख वळखूंक आनी नीट रस्ते रावूंक पयले कितली विशादी तुमची सून कशें जाल्यार तुमी सगळ्यांनी मेळोन केला तर जसल्यान म्हाका मेळोन सगळें सुदारण केलें आनी म्हज्या अस्कोत जालेले खर्चाक अदीक घटाय दिली आनी तुमकां कोणाकूच कांय सांगना जावं ताणें म्हजें थंय मागलें आयज आमच्या सुनांनी आमच्या दोळे उक्ते केले सोबीत रूप आनी दोखीक दिलेले गिरेस्तायेन घराचें सूख बिबाडले आमी सुना मध्ये ओतोर केले पळोवन ते दुडू हो दोत मागपाचो एक कायदो न्हूय ही जावन आसा एक आशा चेड्याच्या माय पायची कांयच एक वस्तोरी नासल्यार कापड चुडीदार कालसां कमीज आमी गरीब कपडाचे सोनयेक घरांतली भायर घातली आसोन तिका भांगाराचे गूण मेवल्या म्हणून एक लाखपती विस्तिदाची सून दोळा